लीगल मेट्रोलॉजी नियंत्रकांची पहिली राष्ट्रीय परिषद झाली। मुख्यमंत्र्यांनी हाचेर पुराय माहिती दिल्या। उदरगतीक लागून सरकार वावुरता अशें मुख्यमंत्र्यांनी सांगले। हेर राज्यातले नियंत्रक हजर आशिल्ले। This is the moment of the significant for all of us. We have gathered to reaffirm our shared commitment to fairness, accuracy, and the trust every transaction touches the life of citizen. The legal metrology may seem like a specialized field, but it lies with the heart of everyday life. From the fuel we pump, to the food we buy, to the gold we wage. Every matters, every grams, every liter, every matters present here in the honesty of our market and the faith of our consumer. The assurance that its weighing scale is far or that packed product is accurate builds the confidence in the trade. This confidence is the foundation of thriving economy. It makes the business easier and it gives the consumer peace of mind they deserve. I want to take this moment to appreciate the Department of the Legal Metrology Goa for the dedications with the embarked technology. The department has embarked one of the most efficient and citizen-friendly office in our state. Their initiatives is preferentially with the Swayambhurna Goa, our vision of the self-reliant, digitally empowered and progressive state that contributes the meaningful to the national or the global level at Vikasit Bharat 2047. In the recent, the department has introduced the measures that directly empowers the people and small entrepreneurs. One of the most impactful initiatives has been the Packer registration certificate issued to the self-help group and small businesses. The step has helped the local entrepreneurs to enter into the formal market. They build their own brand and gain the trust of consumer. It is especially the commendable that local petrol dealers have came forward to voluntarily cover the government fees for these registrations. Thanks for them. That is a gesture that shows the government, business and the citizen can work together for the common good. I am happy to note that the efforts were recognized at the national level when the Department of the Legal Metrology Goa has received the Silver Scotch Award of this year for the excellence and innovations in the public service. This achievement belongs to very officers and who have worked with the dedications and every stakeholders who believed in collaborations with the governance. Goa has also shown how the dialogue can solve the problem effectively. The petroleum stakeholder committed to set up by the department, which is a model cooperations between the regulators and industries. By engaging directly with the stakeholders, the department ensures that the policies remains the practical, balanced and responsive to the real world challenges. Another remarkable initiative is the establishment which is a consumer club in schools and colleges. This club nurtures the awareness among the young citizens about their rights and responsibilities. It is a small step with the long-term impact, and because an informed the consumers is the strongest guardian for the fair trade. I am very happy that this first of its kind, as Kheraji said, that is the first of its kind, a conference of all the controllers, and that being hosted in the state of Goa, thanks to the vision of our Chief Minister, Dr. Pramod Sawant. Because it was he who agreed to host this in the state of Goa. 7 sections जिसका क्रिमिनलाइजेशन का जरूरत नहीं था, हमने अपने आप निकाल दिया है। प्रधानमंत्री जी ने अभी निर्देश दिया है, जन विश्वास बिल 2 लाना है, उसमें भी हम मैक्सिमम डीक्रिमिनलाइज कर रहे हैं। तो डीक्रिमिनलाइज कर रहे हैं, अभी तो जेल जाने का जरूरत नहीं है, इसलिए कंज्यूमर को थोड़ा कम दिया तो चलता है, ऐसे कोई भी नहीं सोचना है। वी शुड सी दैट व्हाटएवर द ट्रस्ट इज रिपोज्ड ऑन यू, दैट यू शुड रिटेन इट। सो दैट इज ऑल्सो इम्पोर्टेंट वर्क। So that's what I am telling, बार-बार मैं यही कह रहा हूं कि we should keep the balance. तो जैसे मैंने कहा, e-MAP portal will integrate the state metrology system
वो भी हम कर रहे हैं। डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन हैज रीच्ड इवन आवर टेस्टिंग इंफ्रास्ट्रक्चर। RRSLs are being equipped with a software testing facility to handle advanced and digital weighing instrument. गोवा 365 खातीर गौतमी गांवकार आनी अरुण नाईक. मडगांव नगरपालिकेन सफाई कर्मचाऱ्यांच्या सुरक्षेच्या हेतान हेल्थ कॅम्प घडोवन हाडलो. दोळे तपासप, BP, डायबेटिक्स अशा चाचणींचो तातूंत आस्पाव आशिल्लो. मडगांव नगरपालिकेची बरी कामगिरी दाखयता आमचो रिपोर्टर रमेश नाईक राऊत. पळयात. आज मडगांवची जी म्युनिसिपालिटी आसा, ह्या म्युनिसिपालिटीन आपल्या जे वर्कर्स आसात, जे गार्बेजीचे वर्कर्स आसात, ह्या म्युनिसिपालिटीक काम करतात, यांचे खातीर एक मेडिकल कॅम्प ऑर्गनायज केल्ले. आनी ह्या मेडिकल कॅम्पाक जे वर्कर्स आसा यांचे जे चेकअप आसा हे सद्याक स्टार्ट केले कडेन आसा. आनी त्याच बरोबर ह्या वर्कर्सांक खरंच असली मेडिकल जी स्कीम आसा ही मेळपा जाय. टायम टू टायम तांकां मेडिकल त्यांची जावपा जाय. कित्याक काय म्हळ्यार हे जे वर्कर्स चडशे आसात हे गार्बेजीचे वर्कर्स आसात आनी हे दिसभर गार्बेजी काम करतात. जे कितें गटार साफ करा म्हूण या गार्बेज काड म्हूण या आनी कसलें काम जे आसा हे वर्कर्स करता. आनी हांकां खंय तरी मेडिकलाची गरज आसता, पूण ही मेडिकलाची गरज तांकां खंय तरी मेळना. आज मडगांव म्युनिसिपालिटी आसा हांणी खरेंच बरें काम केले कडेन आसा की आपल्या वर्कर्सांक बरी दवरचें, तेंचें आरोग्य बरें उरचें, ते सेफ उरचें म्हणून त्यांनी मेडिकल कॅम्प जे आसा हे ऑर्गनायज केले कडेन आसा आनी बरी गजाल आसा. त्याच बरोबर तितूंत दोळ्याची तपासणी जातली, बाकी प्रेशर जे कितें आसा, डायबिटीस कितें आसा, हेजें जे हें आसा हें चेकअप त्यांची जातले. मडगांव नगरपालिकेन आमच्या सफाई कर्मचाऱ्यांक आज एक हेल्थ कॅम्प आयोजीत केल्ले आसा. मडगांव रोटरी क्लब ऑफ मडगांव मिड टाउन यांच्या सहयोगान आज जो हेल्थ चेकअप आयोजित केल्लो आसा. तातूंत मेजर म्हणल्यार आमचे आय चेकअप जाता, एक सर्जन हांगा आसा, बाकी जे फिजिशियन आसा ते सगळे बेसिकली आमच्या वर्करांक जे सायटीत काम करता तांकां हेल्थाच्या बाबतींत मातशी तांकां टायम नासता ते आपले रेग्युलर हेल्थ चेकअप करपाक. तेजे खातीर आज स्पेशल कॅम्प आमी हांगा आयोजीत केल्लो आसा. तितून मॅक्झिमम आमचे जे डोर टू डोर कलेक्शन वर्कर्स जावं आमचे रोड वर्कर्स जावं आमचे स्वीपर जावं आमच्या ऑफिसान थोडे काम करतात, तांकां सगळ्यांक आमी रिक्वेस्ट केला की ह्या हेल्थ कॅम्पाचो फायदो करून घेवचो. आनी हो हेल्थ चेकअप जातरीच जे कोणाक हांगा दोळ्याचे चेकअप केल्ले आसा जर तांकां फाल्यां कसले नंबराचे वॉकल बिकले जर तांकां लागले जाल्यार तेही आमचे रोटरी क्लबा मार्फत तांकां प्रोवायड करपाची तांकां रिक्वेस्ट केल्ली आसा की कारण वर्कर लोकांक ते शक्य जायना तांकां ती वॉकलां बिकलां दिवपाक, तांकांय ती वॉकलांचो अरेंजमेंट करून दिवचो अशें आमी तांकां रिक्वेस्ट केली. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, मनीषा जाधव आनी ओमकार देशप्रभू. सालिगांव मतदारसंघातल्या पिळर्णा मार्ना गावांत पहिलेच खेपे फुटसाल मैदानाचे उक्तावण जाले. तरणाट्यांक उर्बा दिवप आणि खेळांचो प्रसार करपा खातीर सालिगांव मतदारसंघाचे आमदार, उपाध्यक्ष आणि जिल्लो पंचायत वांगड्यांनी मेळून हे पाऊल उबारला. पंचायतीन कितलेशेच ओपन ग्राउंड, ग्रीन फील्ड आसूं, पिकॉक गार्डन आसूं, आमच्या वेस्ट मगज पंचायतीन तेंच्यांनी ग्राउंड डेव्हलप केला, पिलेन तेंच्यांनी केला. आमचो सालिगांव विलेजीन आमी ग्राउंड करपाक लागून आयजूच सकाळी भरपूर डिस्कशन केला. सो एक गजाल करून ज्यो आमी आमच्या इलेक्शनाच्या टायमार आमी अश्योर केल्ल्यो त्यो आमी सगळ्यो कंप्लीट करतले आमचो टेन्युअर कंप्लीट जावच्या पयलीं. आनी हे करता आसतना आमी सगळी एक टीम वर्क म्हणून आनी विथ द हेल्प ऑफ आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत जे आमकां सदांच तांचो ब्लेसिंग आमकां आसा. केन्नाय उलो मारलो, केन्नाय गरज पडली, केन्नाय कितें डेव्हलपमेंट काम करपाक लागून खंय फायल अटकली जाल्यार ताजो सदांच आमकां सपोर्ट आसा. आनी तेंच्या सपोर्टानूच आयज आमी आमच्या कन्स्टिट्युएन्सींतली एक कामां फुडें व्हरत आसा. हांव अनेकदां हांगचे लँडलॉर्ड आसा तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. आमचे अटॉर्नी स्टीवन बाब आसूं, तेंची कम्युनिटीचो जो सपोर्ट आसा आमकां, तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. म्हणजे पुराय टिमीक आनी तुमी सगळे बसलेले फुडले म्हाजे सपोर्टर आसा, म्हाजे वेल विशर आसा, पिलेन पंचायतीचे वेल विशर आसा, तुमकांय सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. हो फुटसाल ग्राउंड एक आयलो आनी इतलेंच न्ही, काल आमी हांगा तयारी करपाक लागून जेन्ना आयिल्ले तेन्ना अजय भाई म्हाका सांगतालो की हेच्या सराउंडींग एक वॉकिंग ट्रॅक येवपाक जाय, हांगा बॅडमिंटन ग्राउंड येवपाक जाय, एक ओपन जिम येवपाक जाय. तेन्ना आमी डिस्कस करता आसतना फुडें वचून एक इंडोर जिमूय, एसी जिमूय हांगा जावचें. जावं सिनियर सिटीजन एक सायडीन बसून आपल्या नातरा वांगडा खेळपाक लागून एक सायडीन तांकां सीट आउट जावचो. हे सगळे बरे बरे विचार घेवन आमच्यो सगळ्यो पिलेन पंचायत फर्स्ट आसा पूण सगळ्यो पंचायती आयज फुडें येत आसा.
आणि हांव आमचे CEO अजय गावडे साहेब आसा तांकांय रिक्वेस्ट करता की तुम्ही आयज एक्झिक्युटिव्ह स्पोर्ट्स डायरेक्टर जाल्लेले आसा, तुमच्या मार्फत आमकां हांगा आनीक कितें एडिशनल म्हणजे जिम असो ओपन जिम असो तेकाय तुमचो सपोर्ट आमकां लागतलो आणि आमकां खात्री आसा की तुम्ही आमकां तो सपोर्ट सदांच दितले म्हणून. सो एक गजाल आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन कितें कितें जाय की एक स्टेप मारून आमी एक टीम वर्क म्हणून करीत आसा. 2 मिनटांत कामार करता पावस पडपाक सुरवात जाली, पूण सांगपाक एक म्हाका खरेंच बरें दिसता की आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन फुटसाल आयज फर्स्ट जालो. तसोच आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन हॉल नाशिल्लो, वो हॉल आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आयिल्लो आसा. तेजे एक्चुअली इनॉग्रेशन आशिल्लें पूण कांय कारणाक लागून फुडें गेला, पूण काम आमी थंय ग्राउंड लेवलाचेर कितें करपाक जाय हें आमी केल्लें. हेजे पयलीं जर आमकां हॉल जाय आशिल्लें जाल्यार आमकां खंय तरी पणजे वचचें पडटलें, आमकां खंय तरी पर्वरी कॉन्स्टिट्युएन्सीन वचचें पडटलें. पूण आयज हांव गर्वान सांगूंक शकता की जे हॉल 1000 लोकांचे आसा हे आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आयिल्ले आसा. एक पंचायत घर म्हणून कितें एनवायरमेंट जेन्ना काम करता तेन्ना ते एनवायरमेंट बरें आसपाक जाय. पुराय नॉर्थ गोवा जिल्हा पंचायतीन येदो व्हडलो आमी बांदलो आनी फुटसाल बांदपाचें स्वप्न संदीप सराचें आशिल्लें. पुराय करपाचें काम हांवें आनी मागीर येवन थोडेशें तातूंत हातभार लायला. आमी कितें मोठ्ठें काम करूं ना, आमी ह्या प्रवासांतले एक करपाक जाय ऑफिसरांतल्यान केलें. आनी हांव आसूं किंवा नासूं जिल्हा पंचायतीन फाल्यां, पूण ह्या 2.5 वर्साच्या कार्यकर्तेन हांगा काही प्रोजेक्ट जाले ते पळोवन खूब बरें दिसलें. असो वता आसतना आमी कोणाक सांगपाक मेळटलें आमच्या टर्माक बांदिल्लो की आमी CEO आसतना तो आमी केल्लो म्हणून अशें करपाक मेळटलें. हांव आतां विचारतलो कित्याक बॅडमिंटन कोर्ट रेडी जावना काय म्हणून. बॅडमिंटन कोर्टाचे वर्क ऑर्डर सुद्दां तें मे बी फक्त आय थिंक बेज आनी काही गोष्टी त्यो टेक्निकली उरल्या आसत तोय तुमकां पळोवपाक मेळटलो. तसोच ओपन जिमनेशियमूय तो हांगा तुमकां थोडेच पावस गेले नंतर तो पळोवपाक मेळटलो. चड वेळ घेना, ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या जितले कामाक म्हजो हातभार जाय आशिल्लो हांवें सदांच दिला. हांगाच ती पुराय नॉर्थ गोवा आरंबोल ते तिसवाडी मेरेन पर्या मेरेन आनी सत्तरी मेरेन आमी सगळ्यांच्यो वेगळे वेगळे कामां केल्लीं आसात. आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक कितें बरें जाय तितके आमचे विचार सदांच तकलेन आसा. आयज आमी पळयता जायतो विकास ह्या आमच्या पियर्ण वाठारांत जाता. हेजो श्रेय आमचे सगळे आमचे जे वोटर्स आसता, आमचे वेल विशर्स आसता, हे सगळे वयता. आतां तांकां उल्लेख केलो ह्या हेजो फुटसालाचो. हो फुटसाला करपाचो विचार तकलेन म्हाज्या आनी संदीपाचो येयलो, कारण आमी पळयता आमचे युथ जे आसले भुरगे खुबशे आयज काल मोबायलाचेर आसता. तांकां अश्यो ओपन स्पेसीस आहा त्यो डेव्हलप करून चडश्यो मेळनासल्यो. पण आमी असो विचार केलो एक फुटसाल घालून दिल्यार तांकां हांगा हो तेंचो जो आफ्टर स्टडीज जो टाइम आसता आफ्टर 6 आफ्टर 7 स्कुलांच्यान येवन ट्युशन्स येवन हो खंय तरी मोबायलाचेर ते कमी प्रमाणात आसतले आनी खंय तरी फिजिकल फिटनेसाक लागून खंय तरी ग्राउंडाचेर चड आसतले. ताका लागून आमी हो ह्या भुरग्यांक लागून मेन हो फुटसालाचो आमी हांगा कॉन्सेप्ट आमी यूज केल्लो आहा. तशेंच आमचे जे सर्व्हिस करता लोक ते आतां आमचे समीर बाबान सांगलेले आहा की लेट नायट येता, आयज काल हेक्टीक लायफ जाल्लें आहा, की आपले फिटनेस कशें दिवप. हो फुटसाल जो आसा हो तांकां एक बरो पडटलो. आमी नागोवा पळयतलो, हांगा पर्रा पळयता, आमी ओल्ड गोवा पळयता. फुटसाल अशा तरेचे मोजकेच फुटसाल जाल्या, पूण आमच्या मतदारसंघात आमच्या झेडपी बाबान आनी आमच्या आमदाराच्या सपोर्टान पयलेच फावट अशा तरेचो फुटसाल आमकां हांगा दिल्लो आहा. आपणाक खबर नासली म्हणून लागल्यार कितें फुटसाल सुद्दां जिल्हा पंचायतीन करपाक मेळटा म्हणून हांवें सांगलें. जे आमचे ऑफिशियल्स आसा त्यांच्या सगळ्यांच्या सपोर्टान, आमच्या आमदाराच्या सपोर्टान, आमच्या पंचायत सपोर्टान, यांच्या सपोर्टान म्हाका हें सगळें करपाक गावला म्हणून वालोर तुमकां म्हणपाक लागले. आमचो आमदार आमच्या सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीचो जो उद्धार करपाक जाय तो करीत आसा, जे डेव्हलपमेंट करपाक जाय करीत आसा. अजयान सांगलेलें आसा की तो डेव्हलपमेंट कितलो जाता पळय तो आमकां आमच्या पिल्यान पंचायतीन व्हडलो प्रोजेक्ट जो पंचायत घर आनी एक हॉल हे ऑलरेडी काम सगळें जावपाक चालू आसा, वाटेर आसा, जायत आसा, फक्त फाउंडेशन जावपाचें आसा. आमचे वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट 15 MLD प्लांट तो तेज्या हातीन जावपाचो आसा. अशी कितलीशीच कामां तो करीत आसा आनी सगळें डेव्हलपमेंट तेच्या सपोर्टान आमकांय म्हाज्या ज्यो 4 पंचायती लागता तितून म्हाका करपाक मेळटा. कारण हे सगळं तुमचो सपोर्ट, तुमचो आशीर्वाद, तुमच्या आशीर्वादान हांव जिल्हा पंचायत म्हणून म्हाका तुमी जिल्हा पंचायत धाडलो
आणि त्यांच्या तुमच्या सगळ्या आशीर्वादांनी सगळी कामां करपाक आमकां मेळटा. ज्या गेमीन पळोवंक गेल्यार रुल्स व्हडले खास ना आनी कंटिन्युअस धांवत राव, कारण फुटबॉल खेळटा पळय न्ही तसोच हो खेळ आसा, पूण हांगासर 5 प्लेयर खेळटा एका टीमीन आणि ताका मदीं स्टॉप आसना. प्लेयर जाय ते एक्सचेंज करता, धांवत आसा, खेळत असतात. आणि आमी पळयता की जितके ते फुटबॉल ग्राउंड जाल्याचे 12-1 जसे लोक खेळटा, जे ऑफिसान वयता ते रातचे खेळटा, भुरगे सांजचे खेळटा, पूण हेचो खरो वापर करता ते आमचे सगळे तरणाटे भुरगे. ह्या उपक्रम खातीर आमच्या नॉर्थ गोवा जिल्हा परिषदेच्या फुल टीमीचे ताळे जावपाक जाय तेंच्या खातीर. गेल्या 2 टेन्युवराक तरी आमकां वर्साक 1.5 कोटी, एक टेन्युवराक 1.5 कोटी बी मेळटालो. त्याच्या उपरांत गेल्या टेन्युवराक आमकां 2.5 कोटी मेळ्ळे. पण आज म्हाका दिसता प्रत्येक झेडपी मेंबराचे 3 कोटी ते 4 कोटीचे वयर डेव्हलपमेंट कामां जाल्ली आसा. हे सगळे फुडाकार जशी दोगांचे सीओ आनी योची जोडी दोघूय एकामेकाचेर विश्वास दवरून जिल्हा पंचायतीन काम करता. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, मनीषा जाधव आणि ओमकार देशप्रभू. दिवाळी म्हळ्यार उजवाडाची परब. ह्याच निमतान दिवचल गांवकर वाड्यार शांतादुर्गेच्या देवळात दीप उत्सव मनयलो. भाविकांनी आणि थळाव्यांनी एकठांय येऊन देवळाच्या आवारात उजवाडाचो परमळ फाकायलो. वार्षिक पद्धतीप्रमाणे दिवाळीच्या निमतान आम्ही ग्रामस्थ गांवकाराच्या वतीन दीपोत्सव साजरो केला जाता. ह्या दीपोत्सवाचे सगळे ग्रामस्थ गांवकाराचे भाविक आतुरतेन वाट घेता. कित्याक सांग त्यांचे कसली तरी एक मनोकामना आसता. देवीच्या हांगासर 10 पणटे पेटोवन यथाशक्ती आपले कितें तरी देवीची सेवा करपाची ही त्यांची इच्छा आसता. त्या प्रमाणे आम्ही 1000 पणटेचो संकल्प केल्लो. आमकां 1000 पणटे न्हू, त्याच्याहून 2000 पणटे हांगा सगळ्या भाविकांनी आपली इच्छा पूर्ण करपाक येता केले. आयज देवी कडेन हांव मागता ज्या ज्या भक्तांनी हांगासर पणटे पेटयल्या त्यांची जी जी मनोकामना ती देवीन त्यांची पूर्ण करची आणि वर्सान वर्स आमकां असोच भरघोस प्रतिसाद दिवता अशें म्हणून हांव देवी कडेन सगळ्यां कडेन मागून म्हाजे 2 शब्द. अंदू कितले वर्स अंदू हे 5-6वें वर्स. ग्रामस्थ गांवकार शांतादुर्गा देवस्थान बिचोली गांवकारवाड्यार 5-6 वर्सां जालीं हांगा दीप प्रज्वलीत दिवाळी पर्यंत चालू करता. दिवाळी जावन आमी हांगा दीप प्रज्वलीत चालू करता. तशेंच सगळे भावीक भक्तजन ग्रामस्थ गांवकार आपापल्यो 10 पणट्यो अश्यो घेवन येवन ते दीप प्रज्वलीत करता. तशेंच हांगा सगळ्यांनी भरपूर आमकां प्रतिसाद दिलो लोकांनी आनी हांव देवा कडेन मागता की तेंची जे जी कामां आसा तेजी इच्छा आसा ती पूर्ण जावनी. गोवा 365 खातीर महेश गोयेकार, गौतमी गांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकर.